सरकारी पातळेर जावपी शिगमोत्सव मिरवणुकेची 8 मार्चाक सावन सुरवात जातली. 21 मार्च मेरेन ह्यो शिगमोत्सव मिरवणुको चलतल्यो. ओस्सय ओस्सयच्या तालार ढोल ताशांच्या नादार रंगपाक गोंयकार आतुरतायेन रावल्यात. शिगम्याच्यो तारख्यो जाहीर जाल्यात. सरकारी पातळेर जावपी शिगमोत्सव मिरवणुको 8 मार्च ते 21 मार्च मजगतीं चलतल्यो. परंपरे प्रमाण अंत्रुज म्हालांतल्यान शिगम्याक सुरवात जातली. त्या प्रमाण 8 मार्चाक फोंड्यां शिगमोत्सव मिरवणूक जातली. 9 मार्चाक कळंगूट, 10 मार्चाक सांखळे आनी दिवचले, 11 मार्चाक पणजे, 12 मार्चाक पर्वरे, 13 मार्चाक म्हापशां, 14 मार्चाक वाळपय आनी पेडण्यां, 15 मार्चाक सांग्यार, 16 मार्चाक कुडचडे आनी केप्यां, 17 मार्चाक वास्को, 18 मार्चाक मडगांवां, 19 मार्चाक शिरोड्या आनी धारबानोड्या, 20 मार्चाक कुंकळे आनी 21 मार्चाक काणकोणा शिगमोत्सव मिरवणुको जावन सांगाता जातली. ह्या फावट 14 दिसांक 18 सुवातांचेर गोंयभर शिगमोत्सव मिरवणुको जातल्यो. रातची 10 वरां मेरेन मिरवणुको आटपोवच्यो म्हण शिगमोत्सव समित्यांक सुचोवणी दिल्ली आसा. ह्या फावट शिगमोत्सव मिरवणुको उत्तर गोंयांत सुरू जातल्यो आनी उपरांत दक्षीण गोंयांत जातल्यो. RDX Goa bureau report.